मगाळा बाप्पा सर पुद्वेदारा देवा देवांच्या देवा धन्यांच्या धन्या रायांच्या राया बाप्पा तू एकलो मात्र करो देव निज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसा तुझ्या की वर्तो तुझ्या की श्रेष्ठ तुझ्या की महान तुझ्या की भयंकर तुझ्या की पदव्यान बरलेलो तुझ्या की बलिष्ठ दुसरो देव ना बाप्पा सरकार आणि पृथ्वीर तू एकलोच देव करो देव निज देव पवित्र देव जावन आसा बाप्पा मोगान तूं भरलाय कुरप्यान तूं भरलाय धयन तूं भरलाय मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव तूं जावन आसाय अस्तित्वान नातलेलें अस्तित्वान आडसो देव जावन आसाय देखून वडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवडकी बाप्पा सगळी तुजी जावन आसा बाप्पा त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वै बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर आज तुजी आमकां वळख करून दिलाय आजुनूय तुज्या उतरां मरिफात तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय त्या पासून आमी तेका अर्गां दिता बाप्पा वय प्रत्येक तरां अर्गां दिता आयचो नवो दीस बगे दीस पळोवचें बाग आमकां सगळ्यांक कितें फावो केलें ह्या वेळा आमकां हर एकल्यांक आमच्या पैणार आमच्या वाटेर आमकां राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती दिवें आमकां दिवन सुरक्षीत रावन तुवें आमकां हांगा आपोवन हाडल्या खातीर बाप्पा तुका आमी काळ सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा हो सगळो दीस तुज्या पांया तळा बसून तुजें उतार आमी हांगा आयकूंक आयल्या देखून ह्या वेळा बाप्पा आमी सगळीं तुजें उतार आयकूंक येता आसतना ह्या वेळा बाप्पा हांगा असल्या हर एकल्यांचें मन आनी काळीज यस तुज्या उतरां थंय तूं ओड कित्याक तुजें उतार सगळें करूंक शकता तुज्या उतराक सगळे पदवी आसा सगळें तुज्या उतरांत आटापून आसा बाप्पा देखून हांगा असले आमी हर एकल्यांनी तुजें उतार कलतेपणान बसून आयकूंक तेच पवित्रत्म्याच्या सक्त्यान तूं बर प्रेरणान बर आनी बोळान तूं आमकां बर आनी तशेंच म्हाकाय बाप्पा हें तुजें उतार परगट करूं म्हाकाय तूं धैर्य दी बोळ दी म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मगचें कशीं आसात तुमी सगळीं देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी कितें आसा आमी सगळीं बरीं आसा मोगाचें कित्याक आमचो देव बरो जावन आसा मोगाचें बऱ्यांतलो बरो आनी सगळें तसो आपणाचो मोग करतल्यांक तो कितें करता तो बरेंच करता कित्याक ताणें करचें सगळें बऱ्याकच जावन आसा देखून मोगाचें न्हू पोर आमी ब्रेस्तारा आयकल्लें शिकोवण आसली म्हजी ब्रेस्तारा कसली शिकोवण आसली ब्रेस्तारा पोर 3 दीस फेस्त आसलें न्ही आयकलें गी कसली शिकोवण आसली हांगा आमी आयकूंक गे जाल्यार कोणाक आयकूंक गेजे आयका आयकूं ना गे तुमी आयका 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 कोणाक आयकूंक जेजूक आयकूंक मोगाचें तुमकां कान आसा जाल्यार आयका तुमकां कान आसा जाल्यार आयका आयकूंक मन आसल्यार आयका कान आसल्यार आयका आयकूंक मन आसल्यार आयका म्हणून कोणा विशयान सांगता देवाचें उतार आमकां कान आसात गी आमकां दोनी कान आसात वय मोगाचें पूण आयकोवचे कान आसात गी खंडीत भोव बरें मोगाचें आयकोवचे कान आमकां आसल्यार खंडीत आमकां कितें आमी आयकलां त्या प्रकार तें उतार आमी सत मानूंक आमी सकता आनी तें उतार पाळूंकय सकता पूण आयकूंकूच आयकना जाल्यार पाळूंक सकता गी सत मानूंक आमी कांयच करूंक शकना कित्याक आमी कांय आयकूंक ना झिरो हांगा येवनी आमी खाली येतानी आयल्या पाटी येतानाय आमी खाली येतानीच आमी पाटी वेतेले हांव मोगाचें न्हू देखूनच देवाचें उतर कितलें स्पश्ट तरेन आमकां सांगता आयकोंक आयका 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 ताका एकल्याक मात्र आयकचें मोगाचें न्हू उरल्या कोणाय की आयकल्यार आमकां कांयच मेळना मेळटा गे कोणाक आयकल्यार आमकां कांय मेळना कित्याक कांय मेळना जेजू एकलो मात्र मोगाचें न्हू जिवंत आसा आमी केदाळा उलो मारल्यार तो आयकता आमचो देव आयकोनचो देव जावन आसा आमचो सोमी आयकोनचो सोमी जावन आसा मोगाचें न्हू आमी कितेंय उलयल्यार कितेंय सांगल्यार केदाळा पळयल्यार तो आयकता तयार आसा मोगाचें न्हू आयकोनचो देव जाप दिवचो देव म्हजो आनी तुजो आमचो देव जावन आसा मोगाचें न्हू देखून तो देव आज आमचो म्हजो तुजो जाल्ल्या खातीर आमी देवाक कितलीं अर्गां दिल्यार पावना मोगाचें न्हू उणींच संवसारांत जायते देव आसात मोगाचें न्हू पूण बेरे कुड्डे कान आसात कितें तांकां पूण आयकना पूण आमच्या देवाक खऱ्या देवाक मात्र मोगाचें न्हू तो आयकता ताका कान आसात मोगाचें न्हू पूण आतां आयकल्यार पुरो गी कितें करूंक आसा तेंच उतार आमकां सांगता आयकल्या उपरांत तो कितें सांगता तें आमी हांवें आनी तुवें करूंक जाय देवाचें उतार कितें सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा म्हणटा न्ही आज आमी तेंच करूंक ताणें सांगलें मात्र मोगाचें आमी करी जाय दुसरें कोणीय सांगल्यार आमी केल्यार
आमी खंडीत पडटा 100% आमी पडटा तो सांगता वो सांगता म्हण आमी कांय करूंक गेल्यार थंय वचूं हांगा वच म्हण आमी कांय करूंक गेल्यार आमी खंडीत पडटा मोगाचें न्हू देखून आज देवाचें उतार आमकां तेंच सांगता न्ही तो कितें सांगता तें करा जेजूची आवय माता मरी न्ही संवसारी आवय जावन आशिल्ली पळया कानान एक लग्न जिविताक न्ही सॉरी न्ही लग्न माटवान कितें जालें वायन पडलो आज आमी तेंच आयकोंक येतले तो कितें सांगता पयलीं आमी ताका आयकोंक जाय आनी तो कितें सांगता तें हांवें आनी तुवें करूंक जाय पळया लग्न माटवान तो वायन उणो पडिल्ल्या वेळार त्या वेळार मोरी साकराक कितें सांगता पळया हांव कितें सांगता म्हण ती करा म्हणटा गी वा तो कितें सांगता म्हण करा म्हणटा तो कितें सांगता तें करा म्हणटा पळया तेंच आमी आतां आयकोंक येतले पळया आमी वाचया जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 2 ओळ 1 तावन 5 पर्यंत आमी वाचया जोआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 2 ओळ 1 तावन 5 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 5 2 दिसा उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न असले कितें आसलें गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न असलें लग्न म्हळ्यार देवाचें एक तें कितें जावन आसा देणें जावन आसा वय की न्ही वय मोगाचें लग्न आसलें उपरांत थंय जेजूची आवय असली ते कोणाची आवय असली देवाची आवय असली जेजूची आवय असली देवाक आवय आसा गी देवाक आवय ना मोगाचें हांगा सांगता कितलो स्पश्ट रितीन हांगा सांगता तें कोण आसली जेजूची आवय ती आवय खंयची आवय संवसारी आवय तें आसलें पळय कितलो स्पश्ट रितीन सांगता जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असले पळय जेजूकी आपोवणे आसले आनी सांगता ताच्या शिसांकी आपोवणे आसले थंय वायन उणो पडलो तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगले तांचे लेगी वायन ना तांचे लागीं वायन ना जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना पळय मोगाचें न्हू हांगा जेजू तिच्या आवयक कितें म्हणटा बाये म्हूण आपयता बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक पळय मोगाचें न्हू जेजू हांगा तिच्या आवयक बाये म्हूण कित्याक आपयता पळया जेजू भुरगो आसतना न्ही देवाळांत कितें करनासलो भुरगो जेजू देवाळांत आसतना मोगाचें न्हू थंय शिकोवणदारां मदें बसून तांची शिकोवण तो आयकोनासलो आनी तांकां सवालां करनासलो आनी ताच्या जापीक ते आयकल्ले ते कितें जावन पावतले विस्मीत पावतले अजाप पावतले पळया मोगाचें न्हू पळया जेजू पास्क परबेक आपल्या आवय बापाय सांगता आयिल्लो आनी आवय बापाय सांगता आसतना ताणें पाटी कोणा सांगता वचचे आसले ताच्या आवय बापाय सांगताच वचचे आसले न्ही ताच्या आवय बापाय सांगताच वचचे आसले पूण पाटी येता आसतना जेजू तांचे सांगता वसना पळया मोगाचें न्हू 12 वर्सांचो आसतनाच कित्याक म्हळ्यार पळया आवय आनी बापूय खंय येतात ताच्या फाटी नजरेताक ती वेता आसतना जेजू ना म्हणटा आसतना चिंतात येवंक पुरो फाटल्यान तांच्या सैरा मदें या पंगडा मदें थंय आसूंक पुरो म्हणून ती कोण चिंतात आवय बापाय चिंतात न्ही आतां आमी जाल्यार आमची भुरगीं खंय आतां आसा आमच्या सांगता नातल्या पंगडा उरता आसतना कोणी तांच्या फाटल्यान येवंक पुरो आनी त्या दाळा कितें करताले पयले पंगड करन येताले त्या दाळा स्ट्रीट लायट आसले की कांय करंट गिरेंट कांय नातले 6 वरां काळोख जावच्या पयलें सकाळीं कितें करी जाय आसलें भितर येवन पावचें आसलें कित्याक म्हळ्यार सोरांची खेट तितली आसली मोगाचें न्हू त्या काळोखान आतां जाल्यार पळय आतां आमकां राती जाल्यार कितें करयत स्ट्रीट लायट आसा चलून म्हणी वचत त्या दाळा तेंपरा कांय नातलें मोगाचें न्हू देखून तिणें काले चिंतलें पंगडा मदें थंय आसतलो म्हूण चिंतलें पूण जेजू थंय ना थंय तांच्या पंगडान ती ना सैरांदेरा मदले सगळें ना खंतीन ती बुडलीं बेजारायन ती बुडलीं आनी उपरांत पाटी खंय गेली 3 दिसाची वाट धरन पाटी जेरुसलेमाक गेली मोगाचें न्हू पळया जेजू थंयच आसलो कित्याक हें कोणाचें येवजन जावन आसलें हें बापाचें येवजन जावन आसलें मोगाचें न्हू पूण तांकां तें कळीत नासलें पूण आतां पळया जेजू तांकां देवाळांत थंय मेळटा आतां मेळिल्ल्या वेळार ती आपली आवय बापाय ती ताची आवय बापाय जेजूक कितें सांगतात आनी जेजू तांकां कितें जाप दिता म्हूण आमी पळया लूक चॅप्टर 2 वर्स 8 to आमी वाचया लूक 48 to 52 काडया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 2 ओळ 40 आनी 8 तावन 50 आनी 2 ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली पळय ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ
ताजी आवय ताजे लेगी म्हणाली, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? पळया पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें म्हूण सवाल घालता तें. पळया आं तुजो बाप आनी हांव व्हड खंती दुकान तुका सोदून आसल्या. तुजो बाप आनी हांव, बाप म्हळ्यार संवसारी जुजे आनी तेची आवय, आमी तुका व्हड खंती दुकान, ती पळय ती खंतीन बुडल्यान, ती दुकान बुडल्यार, पूण जेजूक कांयच खंत ना, बेजाराय ना मोगाचें. पळय तांकां कितली खंत ना जाल्यार न्ही, जाय की पळोवंक गेल्यार संवसारी दृश्टीन पळोवंक गेल्यार पळया मोगाचें आमचीं भुरगीं ह्या घरा खंयी गेल्ल्या वेळार जांग पुरो इस्कालाक या जांग पुरो खंय आमी गेले धाडले म्हूण चिंत्या वेळार येवच्या वेळार त्या वेळार आमचीं भुरगीं पाटी येनातल्या वेळार खंयच्याय आवय भुरग्यांक खंत जाता गे ना, खंत जाता, बेजाराय जातास कितलोय तो बोवाडतांत आसूं दी, त्या वेळार त्या घडये वरां 10 मिनटां 15 मिनटां जाल्यार तितले फरक जायना. पूण अर्दो घंटो जालो, 1 घंटो जालो, 2 घंटे जाले, वरां रातीची 10 जाली, 10 जाल्यार येवना म्हणटा आसतना खंत जाता गे ना, बेजाराय जाता गे ना, कितें जालें वेळार येवसो आनी की आजुनूय येवना म्हणटा आसतना एक तराची भिरांत दिसता. भायरेचें भितरेचें, भायरेचें भितरेचें, फोनां कोणाचें येतात म्हूण राखचें, कितें जालें म्हणून आमी कितें करता, एक तराची ती परिस्थिती येता आसतना त्या परिस्थितींत कितें जाता, आमी भोंवडटांत इल्लेशें पळया मोगाचें भोंवडटा, आमकां धंडळ अशें करता, भोंवडटान आसा म्हणटा वय आमी, पूण ती परिस्थिती सदनीक त्या परिस्थितींत येता आसतना आमी इल्लेशें भोंवडटांत अस्कत जाता. कालें जालें, कितें जालें, कांय म्हणी जालें गे म्हूण चिंता ना, आमी कितें करूंक आसा, भोंवडटान धंडल्ल्या रे म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता आसा, खंडीत तो पाटी येतलो, कांयच जावना म्हूण अशें पॉझिटीव हांवें आनी तुवें चिंतल्यार, जिवीत आमी उलयल्यार खंडीत कितें जाता, खंडीत मोगोतान आमी जिवीत उलयल्यार आमकां जिवीतच आमकां लाभता मोगाचें. बेता कांय जालें जावंक पुरो ना, तो भुरगो नातलो अशें आसलें खाली आमकां बरें न्यूज आमकां आसूं मेळटा, गाडी सामानांतलें अशें जालें तशें जालें म्हूण खाली आमकां खबर आमकां आयकूंक मेळटा मोगाचें. हांगाय तेंच जालें, वो नातलो पळोवन कितें जालें, आवय बापायक व्हडा खंतीन तीं भरलें मोगाचें. पूण जेजू कंतिश्ट जावना, निराशी जावना मोगाचें. पळया हांगा जेजू कितली जाप दिता पळय तांकां, कसली जाप दिता. 49 वळ ताणें जाप दिली, कशें ते तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात. पळया मोगाचें हांगा जेजूच्या उतरांचो अर्थ कितें म्हळ्यार तुमकां कळीत ना गी, हांवें खंयसर आसा जें आसलें, हांव आसल्यार खंय आसतलो म्हूण तुमकां कळीत ना गी म्हणून जेजूची एक जाप जावन तुमकां कळीत आसा जें आसलें, हांव खंयसरी आसल्यार हांव खंय आसतलो म्हणून तांकां कळीत आसा जें आसलें. कित्याक तो कोणाची खुशी करूंक आयिल्लो, तो बापाची खुशी करूंक आयिल्लो, संवसारी आवय बापायची खुशी करूंक तो येवना मोगाचें. कित्याक हें जेजूक स्पश्ट कळीत आसलें मोगाचें. देखूनच तो कितें सांगता, तो सांगता तुमी पूण तांकां तें समजूंक ना मोगाचें, बापाचें योजन कितें, बापाची खुशी कितें म्हूण तांच्या आवय बापायक तें समजूंक ना. ती व्हडा खंतीन दुखांत आशिल्ली, निराशी जावन आशिल्ली, पूण हांगा जेजू सगळें जाण आसलो, हांव म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयिल्ल्या, संवसारी आवय बापायची खुशी करूंक हांव येवना. देखूनच तें पळया ताणें मुखार कितें सांगता 50वी वळ. ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. तो कितें उलयता तांकां तें अर्थच जालो ना, समजोंकच समजोना म्हणटा. उपरांत जाल्यार तो कितें करता, तांकां तो विधेय जाता. पळया उपरांत जेजू तांचे सांगता नजरेताक पाटी येयलो, तांकां तो खाल जावन जियेलो, पूण ताजे मातेन ह्यो सर संगती आपल्या अंतस्करणान जागोवन दवरल्यो. पळया मोगाचें ताच्या मातेन ताच्या आवयन सर संगती ताच्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो मोगाचें. पळया सगळें तिका भितर कितें करतालें, सगळें तिका कळीत आसलें मोगाचें. पूण ती कितें करता, सगळें तिका मुखार येता आसतना तिका ताच्या उलोवणांत तिका मुखार कळीत जातलें मोगाचें. पळया जाल्यार जेजू कितें करता, तांकां तो कितें जालो खंय तो, तांकां तो काल जालो आनी तांकां विधेय जालो. पळया विधेय आनी खालतेपण कितलें गरजेचें, कशें आवय बापायक तो विधेय जालो गी. तेच परी मोगाचें पयल्या कोणाक तो विधेय जालो, बापाक तो विधेय जालो मोगाचें, खाल जालो ताच्या विधेयपणा वरवीं मोगाचें. आज आमकां ताच्या आज आमी नितीवन जावंक पावल्या.
जेजूच्या विधेयपणा वरवीं मोगाचें आज तो विधेय जाल्ल्या वरवीं आज आमकां देवाचें नितीवंतपण आमकां लाभलां मोगाचें देखून पळया आनी कसो तो वाडलो खंय मुखार आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. आनी पयिल्लें कोणाक देवाक आनी मनशांक पयिल्लें देवाक मानवल्लो जावन आनी मनशांक मानवल्लो जावन तो वाडलो. आमी मोगाचें पयिल्लें कोणाक मानवा जाय पयिल्लें देवाक मानवा जाय मोगाचें पयलीं मागीर मनशांक आमी कितें करता पयिल्लें मनशांक आमी मानवोवंक आमी शकता ना पयिल्लें आमी कितें करूंक आसा देवाक कितें मानवता तें आमी करूंक जाय कितें खंयच्यान ती जावं दी देवाक कितें मानवता तें करूंक जाय हांगा देव तेच जेजूय तेच म्हणलें मोगाचें पळय आनी अशें मोगाचें तो मुखार वाडोवन आयलो आनी वाडोवन येता आसतना आनी 30 वर्सां प्रायर ताणें आपलें मणियारपण ताणें सुरू केलें मोगाचें आनी तशेंच ते दोळ पर्यंत म्हाका दिसता तो आवय बापाय सांगता कितें करनासलो संवसारी आवय बापाय सांगता ताच्या बापाय सांगता सुतारेचें काम करन आसलो तो जावंक पुरो कित्याक म्हळ्यार ताचे विशयांत त्या जिणे विशयांत ह्या पवित्र पुस्तकांत खंयसरी उल्लेख करूना 12 वर्सांचो ताका सोडल्यार मोदें खंयसरी ताका उल्लेख करूना बापाय सांगता बापाय सांगता सुतारेचें काम करन तो आसलो जावंक पुरो मोगाचें आनी उपरांत देवान ताका कितें केलो पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन ताका मागलो मोगाचें उपरांत जेजू आसलो कितें जालो तो स्वामी जेजू क्रिस्त जालो मागलो म्हणटा आसतना क्रिस्तने तेला येयलो मागलो अभिषेक केल्लो मोगाचें जेजू आसलो जेजू क्रिस्त जालो मोगाचें उपरांत देवान ताका कितें सांगलें देव ताचे विशयान कितें सांगता ओ म्हजो मोगास पूत तो म्हाका मानवाला म्हणटा न्ही मोगाचें देखून पळया देखून जेजूचो संबंद हांगा कोणा लागीं आसलो बापा लागीं आसलो मोगाचें बापा लागीं तो संपर्कांत तो आसलो देखून संवसारी संबंदाक तो चड प्रामुख्यान तो दिनातलो कित्याक तो खंय तावन देंवन आयलो सर्गींत हांव देंवन आयलो मोगाचें देखून संवसारी संबंद विशयान तो चड मुख्य तो दिनातलो मोगाचें देखूनच आपल्या आवयक तो कितें म्हणटा बाये म्हूण तो आपयता कितें म्हणटा बाये म्हूण आपयता पळया निजायकी आमी पळोवंक गेल्यार निजायकी जेजूची भाऊ या जेजूची भयण जेजूची आवय कोण खंय देवाचें उतर कितें सांगता पळया देवाचें उतर कितें सांगता पळया आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 46 to 50 कितें सांगता माते वसो शुभ वर्तमान अध्याय 12 वळू 40 आनी 2 सॉरी वर 40 आनी 50 पर्यंत आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 46 to 50 अशें लोकांच्या जाम्या लागीं आनीकी तो उलोवन आसतना ताजे आवय आनी ताजे भाव थंयसर येवन पावली आनी ताजे लागीं उलोवंक म्हूण भायर रावली पळया मोगाचें जेजू ते लोकांच्या जोम्या लागीं उलोवन आसलो मोगाचें पळया जेजू तो शिकोवन दिवन आसलो पूण ताची आवय आनी ताची भाव येवन खंय रावल्यांत भायर रावल्यांत न्ही पळया मोगाचें आवय म्हणून तांकां शिकोवन दिवन सोदचे भायर गेलो की तो ना पळया म्हजी आवय आयल्या आवयक मुखार येवन बसयचे म्हणून सांगून लोकांक शिकोवन दिवच्या बदलाक भायर आवयक आपूण हाडून गेलो की ना मोगाचें पळया जेजू कितें सांगता पळया तें तो एकलो कोणगी एकलो येवन सांगता ताका पळया तवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें पळय कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें अळले तुजे आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात तांकां तुजे लागीं उलय जाय खंय पळया तांकां कितें गरज जाय खंय तांकां तुजे लागीं येवन उलय जाय खंय मोगाचें पळया तक्षण गेलो की ना पळया हांगा येने फादर जेरी कोणी आयल्यार तक्षण कालें काम सोडून येता गे कालें आसल्यार 4 वरां उपरांत म्हाका मेळोवन दी कित्याक म्हळ्यार आमी पयलें इम्पोर्टन्स कोणाक दिचें मोगाचें देवाक दिचें देवाच्या उतरांक कोणी तो जावं दी कितलेय तो जावं दी आमी कितें करीचें आमी पयलें ताका आमी इम्पोर्टन्स दिचें मोगाचें प्रामुख्यता दिचें हांगा जेजू तेंच करता आपली आवय म्हूण चिंतून तो तक्षण थंय वचना रेस्पॉन्स करिना कितें करता तो म्हणटा पळय मुखार कितें सांगता पळया जेजू कितें जाप दिता पळया पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हणलें म्हजे आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण म्हजी आवय कोण म्हजे भाव कोण आनी आपल्या अशें सांग हात दाखोवन तो म्हणालो हांगा आसात म्हजे आवय आनी म्हजे भाव जो कोण सर्गीय आसा पळया कितें सांगता देवाचें उतर जो कोण म्हजे आवय आनी म्हजे भाव म्हणटा न्ही 49 वाचले 49 हांगा आसात म्हजे आवय आनी म्हजे भाव
जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. पळया मोगाचें हांगाय पळया जेजू कितें करता आत्मीक संबंधाच्या की चड कितें आत्मीक संबंध पयले मोगाचें उपरांत संवसारी संबंध म्हणटा. आत्मीक संबंध प्रामुख्य मस्त प्रामुख्य म्हण देखून जेजू आमकां कितें करता जेजू आमकां हांगा दाखोवन दिता मोगाचें संवसारी संबंधाचे की चड आमचो संबंध कसो आसा खंय आत्मीक संबंधांत आमी आसा जे म्हणटा. देखूनच जो कोण म्हज्या सर्गींच्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाऊ, भयण आनी म्हजी आवय म्हणटा. जेजू अन्य कडेन सांगता न्ही जो कोण म्हजे वरनी चड म्हज्या बापायचो ना जो कोण म्हजे वरनी चड आपल्या बापायचो, आपल्या आवयचो, आपल्या पुताचो, धुवेचो मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्हय म्हणटा मोगाचें. पळया देखून सांगा जेजू सांगता. पळया आतां फाटी आमी लग्नाक या उणो पडलो तेन्ना जेजूची आवय जेजू लागीं येवन कितें सांगता पळया 3 तावन आमी वाचया. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 3 to 5. थंय वायन उणो पडलो. थंय वायन उणो पडलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका सांगले जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणले बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. पळया म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना मोगाचें. हर एकाक एक वेळ आसा न्ही. जेजू सांगता तो वेळ येदोळी येवं ना. पळया जेजू कशें बापाची खुशी करता. जेजूक तें सामर्थ्य आसा, जेजूक तें करूंक पदवी आसा, सकत आसा, सगळें आसा मोगाचें. जाल्यार तक्षणच जेजूक निर्धार काण घेता की ना म्हजो वेळ बापा तावन कितें येवंक ताका कमांड येवंक मोगाचें. बापान सांगूंक तो वेळ येवना. सकत पदवी अधिकार सगळें आसल्यार पळया कोणाची खुशी करता तो बापाची खुशी करता. आमकां कितें अधिकार कले मेळ्ळ्यार कितें करता आमी जाल्यार आमचेच खुशी आमी करता. अधिकार आसा, पदवी आसा म्हण ना. पळया कितेंय आसल्यार पळया आमी जेजू तावन कितें शिकोवंक आसा. आमकां देवाची उतर सांगता आमी कोणाची देख घेवंक आसा जेजूची देख घेवंक आसा मोगाचें. पळया हांगा तो हे उतार पळया आतां कितें सांगता पळया ताच्या आवय कितें सांगता. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगले तो तुमकां कितें सांगता ते करा. पळया तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हणटा. वडोली आमी सांगलें. आतां हें उतार मोरी कितें सांगता म्हणून आमी करूंक आसा गी हांगा ना. कितें सांगता हांव कितें म्हण सांगता मोरी म्हणटा गी ना. तो कितें सांगता तें करा म्हण गरजेचें मोगाचें. देखूनच हें उतार हांगा कोण सांगता न्ही. हें उतार कोण सांगता मोरी तिचे आवय सांगता मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार मोरी बरी जण आसली मोगाचें. वो सामान्य व्यक्ती न्हय म्हणून मोरी बरी जण आसली. तो कोण म्हणी ती बरी जण आसली. कित्याक देव तेच्या लागीं उलोवन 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 येता आसतना तिका कळटलें मोगाचें. आनी ती बरी जाण आसली. देखून पळया कशी जाण आसली म्हळ्यार ती गर्भस्थ आसतनाच देवान तिका कितें सांगिल्लें तो कोणाचो पूत म्हूण सांगिल्लें. पळय आमी वाचया तें वाचया त्या वेळार आमकां कळटा. जायते फावटी आमी आयकलां, जायते फावटी आमी वाचलां मोगाचें. जायते फावटी आमी हांगा आसले म्हणूंक पुरो सांगिल्लेंच सांगता म्हळ्यार आमच्या मनांत देवाचें उतर बोर जाता की ना मोगाचें. देवाचें उतर म्हाका आनी तुका आमकां कोण्णा की कितें जावं नजो बोर जावं नजो मोगाचें. हर एक तें आमकां कितें करता आमकां नवें करता. देवाचें उतर आमी कितें करता कितलें आमी आयकता तितलें आमी नवीं जाता मोगाचें. आयकून आयकून आयकल्या वेळार मात्र मोगाचें. पळया हांगा कितें सांगता लूक चॅप्टर 1 वर्स 31 to 35. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 ओळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 5. पळय तूं गर्भस्थ जावन एक पुताक प्रसूत जातली. पळय तूं गर्भस्थ जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. कितें म्हूण नांव दिवंक जाय जेजू म्हूण तुवें नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. तो वर्तो जातलो आनी मोरयेचो पूत म्हूण ताका आपयतले. कोणाचो परमोन्नताचो पूत म्हणून ताका आपयतले म्हणटा. पळया मोगाचें हे उतार आमी धामून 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 धरूंक आसा. हांगा आसल्या हर एकल्यानी ताका कोणाचो पूत म्हूण आपयतले परमोन्नताचो पूत म्हूण आपयतले म्हूण. पळया मोगाचें मोरयेक सांगता तें उतार दूत कोणाक सांगता हें उतार
मोरयेक सांगता मोगाचें परमोन्नत पूत म्हणटा का आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पद देव ताका दितलो देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो पळया दाखोबाच्या संतती सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवडकेक अंत आसचो ना पूण मरी देवदूता लेगी म्हणाली पळया मोरी देवदूता लागीं म्हणाली हे घरचे कशे हें घडचें कशें हांव अजुनी आंकवार हांव अजुनी अहंकार पळया न्ही अशें चिंता आसतना कशें कशें म्हण तें एक सवाल उदेता मोगाचें न्ही एक संबंध एक भुरगें जाय जाल्यार एका पतीन आनी पतीन कितें करीत एकवटल्यार मात्र न्ही पळया आंगा मोती मोरी कितें करता हें आजुनी घडचें कशें म्हण मोरी एक सवाल उदेता पळया मोगाचें न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कांय आसा की देवाक सोर संगती करूंक साध्य मोगाचें न्हू आमच्या दिश्टेन आमी चिंतल्यार मोगाचें न्हू हें साध्यच ना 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 म्हणून आमी कितें करता आमी म्हणटा पूण देवाक असाध्य म्हणलें कांय ना काल एक सोरोप करी जाल्यार सोरोप असलो दांडो जाल्यार जालो की ना तें पळया म्हजे खंय पिडच्यो म्हज्यान चिंतलें की वो दांडो आसलो सोरोप जायत म्हणून ताणें जल्मान ताणें चिंतूंक ना हातांत दांडो आसलो सडन तुज्या हातांत सोरोप जालो म्हणटा तूं आसताय कितें दांडो खंय गेलो पळय एक निर्जीव वस्तू ताव न्हू जीव आसल्यो वस्तू देवाक करूंक जाता की ना त्या वस्तूक जीव दिवंक जाता खंयच्या की जीव दिवंक शकता मोगाचें न्हू देवाक मेल्ल्यांक उठयलेलो देव तो खंयच्या ताव न्हू देवाक जीव दिवंक शकता कित्याक हें सत हांवें तुवें मानून घेवंक आसा देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना कितेंच ना मोगाचें न्हू देखूनच ती अजाप पावली देवदूतान तिका जाप दिली देव तुका आतां कितें सांगता मुखार पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताचे सकत तुजे सावळी घालतली देखून तुजे तांव जल्मच्या भुरग्याक भगेवंत देवाचो पूत म्हणटले भगेवंत देवाचो पूत म्हणटले पळय हांगा घडये घडये सांगता मोगाचें न्हू भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले म्हणून हांगा घडये घडये सांगता देवाचे उतार आमकां सांगता कोणाचो पूत तो भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले देखून मोगाचें न्हू मोरी ह्या विशयान स्पश्ट मोरयेक कळीत आसले ती जाणा आसली मोगाचें न्हू तो सगळें करूंक शकता ताचे वरवीं हें मात्र साध्य म्हण ती जाणा आसली देखूनच तो कितें सांगता तें करा लग्ना माटवांत वायन उणो पडून तेन्ना मोरयेन सांगिल्लें उतार मोगाचें न्हू तो कितें सांगता तें करा देखून आज आमकांय मोगाचें न्हू ताणें सांगिल्लें आमी केल्यार आमच्या जिवितांत जाता की ना खंडीत जाता मोगाचें न्हू तें उतार जर तर आमी सत मानल्यार मात आतां हांगा येवन बसून गेल्यार कांय जायना आमी कशें आसलें उडोवलें आमी सांगलें कशें आयत आतां आमी तशेंच फाटी येता तें उतार सत म्हूण आमी मानून घेतल्यार तें उतार काम करता मोगाचें काम करता की ना सोम्याचें उतार काम करता 100% तें करता अतलो भरवसो म्हाका आनी तुका आसूंक जाय मोगाचें न्हू हें उतार कोणी मनशांनी बरयल्लें न्ही देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लें हें सगळें पवित्र पुस्तक जावन आसा मोगाचें मनशांनी बरयल्लें न्ही देवान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे देवान कशें प्रेरण केल्लें त्या प्रमाणे कोणें बरयल्लें मनशांनी स्वंत कुशेन तांणी बरोवंक ना मोगाचें न्हू देखून देवाचें उतार कितें सांगता तें जाताच मोगाचें न्हू पळया आमी पोरणे आसलेल्यान वाचूंक गेल्यार एलिशा विशयांत आमी आयकलां न्ही एलिशा आनी एक विधवी विशयांत आमी आयकलां न्ही पळया ती विधवी तिचो घोव मेला तोय प्रवादी जावन आसलो एलिशा सांगता काम करनासलो आनी तो गेला तो ताता सरला आनी ताच्या घोवान रीण काडिल्लें आनी तें रीण काडिल्लें पाटी फारीक करी जायनाका आतां रीण काडिल्लें पाटी फारीक करी जाय आतां रीण दिल्लो मनीस त्या विधवी सरशेन आतां आयला आतां कितें विचारूंक काडिल्लें रीण दिल्लें रीण पाटी दी जाय न्ही तें विचारूंक आतां तो रीण दिल्लो मनीस विधवी सरशेन आयला आनी सांगता कित्याक तो आयला म्हळ्यार पळया त्या काळार कोणीय एका मनशाक कोणायकी रीण दिलें जाल्यार आनी त्या रीणकाऱ्यान तें रीण काडलेल्यान ताच्या लागीं तें रीण पाटी दिवंक ताका समर्थी ना जाल्यार या ताका रीण त्या पाटी दिवंक ताच्यान जायना जाल्यार त्या रीणकाऱ्यान कितें करीत आसलें ताच्या बायलेक भुरग्यांक कितें गुलाम वावराक ताका दिव्यत आसले गुलाम करून तांकां ताच्या बायलेक ताच्या भुरग्यांक दिव्यत आसले मोगाचें न्हू त्या काळार तो नियम तो कायदो आसलो मोगाचें न्हू देखून तेच खातीर तो रीण दिल्लो मनीस विधवी सरशेन येता ताच्या दोगा पुतांक गुलाम वावराक आपोवन व्हरच्या खातीर तो येता पूण पळया ह्या विधवेचे मोगाचे पूत कोण ताचो घोव
तो मेला मोगाच्या पुताक तो व्हरूंक येता आनी ती पळया ती विधवी एलिशा सरशीन येता. एलिशा सरशीन येवंक अशें अशें जालें म्हूण सांगता विशयी सगळें सांगता. आनी सांगिल्ल्या वेळार हांव तुका कितें करूं म्हणटा आसतना एलिशा तिच्या लागीं सांगता हांवें तुका आतां कितें करीत, हांव तुका कितें करूं म्हणटा आसतना तुज्या घरांत कितें आसा म्हण विचारता. पयलें आळे म्हज्या घरांत भरणेंत काल इल्लें तेल मात्र आसा म्हणटा. कितलें काल एका भरणेंत काल इल्लेशें तेल, त्या तेलांत तिजो दुडू पाटी दिवंक जाता गे. इतलें इल्लें तेल कितलें मेळा तें इकल्यार तें देल दिवपती सांगता इल्लेशें तेल मात्र आसा म्हणटा. देखून एलिशा सांगता तूं एक काम कर, तूं कितें कर, तूं शेजारच्या लागीं वचू आनी शेजारच्या लागीं वचून कितलीं आयदनां तुज्यान तीं हाडूंक जातात ती कितें कर, ती हाडणे कितलीं जातात ती हाडणे आनी तुजो पूत आनी तूं आनी तुजो पूत करून उपरांत घरा भितर वचा आनी कितें करा त्या आयदनाक तुमी तेल भरा म्हूण सांगता. ती तशीच करता. शेजारा लागीं येता, आसल्या शेजारा लागीं वचून सगळ्या लागीं येता आनी कितलीं तिच्यान आयदनां हाडूंक जातात तितलीं आयदनां ती हाडता आनी आपल्या पुताक घेवन ती घरा वता, दार दामता आनी तें आयदनान कितें जाता तेल येवनूच आसता. मोगाच्यान तेल कितलीं आयदनां खाली जाल्ल्या तितलीं आयदनां ती दवरता, पूत दवरता आनी उपरांत निमाणें तेल येवनूता पूण भरूंक येता आनी खंय आयदनां म्हण विचारतना आयदनां नांत. मोगाच्यान पळया देवाचो आशिर्वाद, पळया मोगाच्यान कशें देवाचो आशिर्वाद. तेल आयदनां नातल्या वेळार मात्र तें बंद जाता, ताच्या पयलें बंद जायना. आयदनां ना म्हणल्यार मात्र तें बंद जाता, ना जाल्यार आयदनां आसलीं जाल्यार कितलें बरें येता आसलें वय की न्ही. आयदनां ना म्हणल्यार तितलींच आयदनां तें तेल स्टॉप जाता, मोगाच्यान बंद जाता. आनी कितें करता आनी ती तेल काण घेवन कोणा सरशीन येता आनी ती कोणा सरशीन येता एलिशा सरशीन येता मोगाच्यान आनी एलिशा कडेन सांगता. आनी एलिशा ताका कितें सांगता, तुजें तेल वीक आनी मेळ्ळलो दुडू तूं कोणाक दी, रीण त्या रीण काडलाय न्ही त्या मनशाक दी म्हणटा आनी उरलेलो दुडू तुज्या खर्चाक तूं दवर म्हणटा. पळया मोगाच्यान हांगा कितें सांगता म्हळ्यार एलिशान ताका कितें सांगलें, काली वचून तुज्या शेजारच्या लागीं तूं आयदनां हाडल्यार पुरो, दुसरें कांय करीचें म्हणना, आयदनां हाड आनी तेल भर म्हूण सांगलें. पळया मोगाच्यान तितलें सांगलें. एलिशा खंय आसा, ती विधवी खंय आसा, एलिशा एक कडेन आसा, ती विधवी एक कडेन आसा. मोगाच्यान पळया खंय तावन खंय देवाची सकत पळया मोगाच्यान तेंच म्हळें देवाचें उतार कितें काम करता ताचें उतार सत मानून ती गेली. मोगाच्यान त्या एलिशाचें उतार त्या प्रवादीन देव कोणा मुखांतर उलयतलो त्या काळार प्रवाद्या मुखांतर उलयतलो तें घडतलें तें जातलेंच. मोगाच्यान पूण पळया हांगा जेजू सोर प्रवाद्यां प्रास वर्तो वडील रोशन ब्रदरान सांगलें न्ही, सोर मैजे प्रास्तो वर्तो मोगाच्यान साल्मां प्रास्तो वर्तो देवदूतां प्रास्तो वर्तो जावन आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. मोगाच्यान पळया तेच बरी हांगा कितें करता आतां बाणाक कितें करता आतां हांगा जेजू ताका कितें सांगता पळया कशें एलिशान त्या विधवीक सांगलें तेच परी जेजू हांगा साकरांक कितें सांगता पळया आमी वाचया. तो कितें सांगता तें करा. पळय जेजू कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 2:7 आमी वाचया. जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 2:7 आमी वाचया. जेजून साकरांक सांगले त्या मांड्यांनी उदक भरा. हे उतार कोण सांगता, जेजू सांगता. मोगाच्यान जेजून साकराक सांगलें आनी तांणी ते कांट पर्यंत भरले. कशें विधवीन तेल पडलें गे तशेंच तांणी कांट पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबारास अशी व्हरा. पळया तांतले थोडे काडा आनी खंय व्हरा, जेवणाच्या कारबारा सरशीन व्हरा. ताणें व्हरून दिले. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. पळया वायन जाल्लें उदक तें साकून पळयलें. तो खंयचो आयिल्लो म्हूण ताका कळीत नासलें. पळया ताका कळीत आसना तो खंयचो आयलो म्हण ताका कळीत आसना. पळय तेंच म्हळें देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. मोगाच्यान ताका कळीत आसना कितें जालें कशें जालें म्हूण ताका कळीत आसना. उदक उसपून व्हेल्ल्या साकरांक मात्र ते कळीत आसले. पळया उदक उसपून व्हेल्ल्या साकराक मात्र ते कळीत आसले. मोगाच्यान वायन उदक आसलें जेजून कितें केलें, वायन केलो न्ही. उदक आसलें जेजून वायन केलें. मोगाच्यान पळया कोणाय वरवीं साध्य गी खाली उदक आसलें वायन कांय करिनासतना कांय मिक्स जेजून थंय आंडोरलें गे खाली म्हण करूंक मसाला खाली आंडोरलें गे कांय करूंक ना. मोगाच्यान खाली सांगलें मात्र
पळया जेजू कितेंय करूंक शकता. तुजें उदक तांबडें करूंक शकता. तांबडें आसलें पाटी करूंक शकता. सैतानाक तांबडें करूंक मात जाता, पाटी हाडूंक ताच्यान जायना मोगाच्यान. हे जेजू वरवीं मात्र साध्य. पळया उदक आमी म्हणटा मोगाच्यान उदकाक आसली सकत उदक पळया न्ही. कितें आमी ज्यूस पियेता, कालें पियेता, पूण आमकां उदक पियेलें बरें जाता. उदक पियेलें बरें जायना न्ही. तुजो कोको कोला पिये, तुजो रसना पिये, तुजें कालें कोणसोय ज्यूस तूं पिये, पूण पळया उदक पियेल्लें बरें आमकां कितें जाता गी, आमकां तान भागना मोगाच्यान. थान भागूंक आमी इल्लें पूण पिडता म्हूण, पूण उदक पियेलें तितलें आमकां थान ती भागना. उदकाक मात्र ती सकत आसा. अर्जंटाक आमी कितेंय पळयता पियेता, पूण आमकां उदक पियेल्लें बरी जायना मोगाच्यान. पळया तें उदक कशें जेजून रचलां, देवान रचलां, ट्रान्सपरंट मोगाच्यान. खंयचेय काडल्यार ताका दिवे वयगी न्ही. पळया त्या उदका मरे तेंच उदक फ्रिजान धरल्यार घट जाता, तेंच काडल्यार कितें जाता. पळया कितले सकत उदकाक आसा. पळया मोगाच्यान कशी एक देवाची रचना वयगी न्ही. आमी चिंता आसतना निजायकी मोगाच्यान देवाक असाध्य म्हणलें कांय ना. पळया हांगा जेजून केल्लें हें पयलें खंयचें केल्लें आसतलें जेजून उदक आसलें वायन केल्लें पयलें आसतलें हें जावन आसा मोगाच्यान. देखून सांगा पळया ताचे शिस आतां कितें करूंक लागले. पळया आतां कितें म्हणटा 11 वळ वाचता तसो 11वी वळ. हे आपले पयले आसर्ये जेजून गलिलेयाच्या काना शारांत केले. पळया मोगाच्यान हे सगळें पयलें आसर्ये जेजून गलिलेयाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत मानूंक लागले. आनी ताचे शीस ताका सत मानूंक लागले मोगाच्यान. पळया हांगा देव ताच्या पुता मुखांतर ताची पदवी कितें म्हूण दाखयता, महिमा कितें म्हूण दाखयता मोगाच्यान. कित्याक मोगाच्यान देव जेजू मात्र मोगाच्यान सर्व अधिकार कोणाक आसा, जेजूक आसा मोगाच्यान. सगळी दैवीक सगत साक्षात्कारण कोणा तें बिडार करता, जेजू तें मात्र मोगाच्यान. सोर देवान ताका मात्र सोर पदवी देवान ताका दिला न्ही. सोर पदवेचें आनी खंयच्याचें मस्तक अधिकाराचें मस्तक कोण जावन आसा, जेजू जावन आसा मोगाच्यान. देवान ताका मात्र सर्गी आनी संवसारी सोर पदवी देवान ताका मात्र दिल्या. आनी तितलेंच न्ही, देवान ताचें नांव मात्र मोगाच्यान हाती कितें उबारला, हाती ऊंच उबारला मोगाच्यान ताचें नांव. आनी सोर नांवां परस ताचें नांव देवान कितें केलां, वर्तें केलां मोगाच्यान. आनी हर एकल्यानी बागवाजय हर एक दिंबी कोणाच्या नांवाक, जेजूच्या नांवाक मोगाच्यान. कित्याक ताचें नांव मात्र वर्तें मोगाच्यान. ताच्या नांवान मात्र सोडवण आसा, तारण आसा. ओडलो ब्रदरान सांगलें न्ही, ताचें नांव मात्र मोगाच्यान. आमकां दुसऱ्या खंयच्याच नांवांत खंयच्याक नांव ना सकत ना मोगाच्यान. जेजूच्या नांवाक मात्र कितें देवाचें उतार सांगता, आमकां तारण दिवंक या सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक खंयच्याय मनशांक दिल्लें ना मोगाच्यान. मनशांक नांवां आसूंक पुरो, कोणाच्याच नांवाक सकत ना, पदवी ना. देवान नांवां बदलिलां जायतीं न्ही. जाकोबाचें नांव बदलिलें न्ही. कितें आसलें, इस्रायल म्हूण आसलें. मागीर अब्रामाचें नांव कितें केलें, अब्राहाम. साराचें नांव साराय न्ही. जायतीं नांवां बदलिल्यांत मोगाच्यान. पूण आज तीं नांवां बदलिल्लीं आसात गी, नांवां बदलिल्ल्यान देवान वय, पूण ते आसात गी कोंडी नात मोगाच्यान. सक्कड कितें जाल्यात, सक्कड विशेवर आसात, सक्कड मरण पावल्यांत. आज जेजू एकलो मात्र जिवंत आसा मोगाच्यान. देखून आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. देखून तो सगळ्यां परस वर्तो, तो सगळ्यां परस श्रेश्ठ जावन आसा. आनी तो कितें सांगता तें जाताच, तो कितें सांगता तें घडताच जाताच मोगाच्यान. पळय आमी धाकल्याक सांगचें जाल्यार जायते आसात. पेद्रू विशयांत आमी पळया न्ही. पेद्रू कितें करनासलो, मासली धरनासलो न्ही. सगळी रात तो मासली धरनासलो. पूण तांकां मेळ्ळी गी मासली, पूण तांकां मासली मेळोंक ना मोगाच्यान. त्या वेळार जेजू थंय येता आनी पेद्रूक सांगता, आळे पेद्रू तुजें जाळ गूंड उदकाक उडय आनी तुजें जाळ देवय म्हणटा. पळया त्या वेळार जेजून सांगिल्लें उत्तर, जेजू सांगिल्लें बरी पेद्रू करता गी ना. पळया तो करता गी. पळया देवाचें उतर कितें सांगता आमी पळया. लूक चॅप्टर 5 वर्स 4 to 7. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 5 वळ 4 तावन 7 आमी काडया. ताणें उलोवन जातस कित्याक म्हळ्यार जेजू लोकांक शिकोवन दिवं नासलो. ताणें उलोवन जातस सिमांक सांगलें 2 गूंड उदकाक मुखार व्हर. तुजी 2 खंय व्हर,
गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. तवळ सिमाव म्हणालो. तवळ सिमाव म्हणालो. मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. पळया मोगाचें सगळी रात आमी कश्टल्या म्हणटा आसतना सगळी रात ते कितें करनासले मासली धरनासले मोगाचें पूण तुज्या उतरांचेर खंयचेर पळया मोगाचें तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देवयता. पळया फकत तो सत मानलो कोणाचें उतार जेजून कितें सांगलें तो उतार सत मान तुज्या उतरांचेर जाळ देवयता. जाळां उडयलीच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजूंक लागली. पळया मोगाचें जाळां कितें जावंक लागली जाळां पिंजूंक जाली. तवळ दुसरे दोणीन आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणा कुमो करिशे तांकां हात भाशेन ताणें आपयले. ते आयले आनी सांगातां मेळून दोणींनी ताणें मासली भरली इतली की दोणी बुडूंक जाल्यो. दोणी कितें जाल्यो बुडोंक जाल्यो मोगाचें देखूनच देव आमकां दिता आसतना भरून कितें दिता बुडच्या बरें दिता. सगळी दोणी बुडोंक पुरो निमाणी दोन मासलेच्या जडायक न्ही बुडच्या म्हळ्यार बरोवन ओमतोच्या मापान दाराळ दिता उदंड मापान दिता न्ही. कितलें आमी आयकलां जायते पटी तुमचो संतोष कितें दिता संतोष इल्लो दिता गे आमकां ना हांगा आयल्या वेळार संतोष आमकां भरपूर उदंड मापान भरून ओमतोच्या बापान देवान दिवचें इल्लेशें बिकेचें देव आमकां दिना मोगाचें कितेंय दिता जाल्यार देव आमकां भरून ओमतोच्या बापान दिता. पूण आमी दिता आसतना देवाक कशें दिता इल्लेशें दिता. थोडे पटी काणी कथा जाळा देवाक न्ही कळना न्ही कोणी पळयना न्ही पिंदल्लो नोटी घालया म्हण आमी आमच्या मनान तशें आसता. कोणी पळयना न्ही ती पळय आतां मार्केटीक गेल्यार तो मार्केटीक वचना खंयी वचना आमचो नोट पिनला आतां खंय दिवचो पळय म्हाका मुलकी वचूंक आसा पळय थंय गेल्यार व्हडली नो प्रॉब्लेम 100 वर्सां जाल्यार व्हडली 500 पिनला खंय कोणी काणयनात थंय घाल सोडया देव म्हणे काणयता न्ही म्हूण देव पळया म्हाका न्हू आमचे असले चिंताप म्हणजे ते आमचे तें कोणाय तें चिंताप आसूंक नजो मोगाचें न्हू आमचें तें कितें आसा जाल्यार आस दोड्यांनी जायते पटी मुजो नुवत्त नोट वो नोट हांव करची ना वो नोट नोवेत्त कॉयन हे हांव कितें धरता हे हांव भितर दवरता हे ना पूर्ण नोट आसल्यार तो वो नवो नोट हांव कोणाकी दिना म्हूण नवो नोट बरें करून जगोवन दवरचें आसा तर पटी ना देवाक दिता आसतना आमी कितें दिवंक आसा बऱ्यांतलें बरें आमी देवाक दिवंक आसा मोगाचें न्हू. तुजे कडेन कांय ना जाल्यार देव विचारना कोणा लेगीत इसान दी म्हूण देव सांगिना मोगाचें देवाक तें नाका पळया निजायकी पळोवंक गेल्यार देवाक दुडू जाय गी देवाक दुडू नाका तुजें भांगर नाका सगळें कोणाचें तें देवाचेंच मोगाचें न्हू. देवान खाली पळोवचें म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजें मन तुजें काळीज देवान तितलेंच पळोवचें देवाक दुसरें कांय नाका. इतलो व्हडलो देव मोगाचें न्हू सर्गा संवसार रचलेलो देव आज कोणातय बिडार करूंक कशी व्हरता गर्व्या भितर गे हांकाऱ्या भितर गे कालत्या भितर मोगाचें न्हू कोण कालती आसा तांचे भितर रावूंक तो कशी व्हरता मोगाचें न्हू. सर्ग संवसार रचलेलो देव तांचे भितर इसायांत आमी आयकलां जायते पटी कालत्या भितर तो येवन रावंक कशी व्हरता वय की न्ही. खंडीत मोगाचें न्हू गरव्यांक तो मुखार रावता म्हणटा हाड रावता म्हणटा कालत्यांक तो कुरपा दिता देखून कालतें काळीज तो पळयता म्हजें आनी तुजें कालतें काळीज पळयता आनी थंय येवन तो प्रवेश जाता थंय येवन तो बिडार करता मोगाचें न्हू. देखूनच आमी कितें सांगलें देवाक कितें नाका आमचो दुडू नाका कितें आसल्यार आमी पोरणे आसल्यार पोरणे देवाक दिया कालें आसल्यार पोरणे नाका मोगाचें न्हू देवाक पोरणे नाका. कित्याक आमकां पोरणे दिल्यार देवी आमकां कितें करता आमकां मेळचें पोरणेंच कितलें आमी बरें दिता तितलें बरेंच आमकां मेळटा कितलें उदंड मापान दिता देव कितें करता गे आमकां बऱ्यान बरोवन ओमतोच्या मापान देव आमकां दिता देखून देव खाली आमच्या काळीज आनी मन पळयता शिवाय आमच्या काळजाचो तपासणार तो मात्र. आनी जें कितें म्हज्या लागीं तुज्या लागीं आसा तें कोणाय म्हजें म्हणलें न्ही तुजें म्हणलें वय आसा गी आमचें रचलें कालें आसा गी आमीच केल्लें कालें आसा गी आमी केल्लें कांय ना मोगाचें न्हू सगळें देवानच केलां. आज आमकां कितें आसा जाल्यार देवान दिल्लें करीत आमकां तें मेळ्ळां गी ना देवान दिल्लें करीत जो हांव सांगता न्ही कोणाय की कांय कितेंच मेळना म्हणटा मोगाचें न्हू. पळया देखूनच हांगा तांणी 2 उडयली कितली रास दिली मासलेंची बरोवन ओमतोच्या मापान दिली मोगाचें न्हू. पेद्रोन कितें केलें कांय करूं ना सोम्यान सांगलें बरें केलें सोम्याच्या उतरांक ताणें पाळो दिलो मोगाचें न्हू. देखूनच सोमी कितें सांगता
कालें सांगलें दोन तुज्या उदकाक गुंड उदकाक व्हर आनी तुजें जाळ देव म्हण तितलेंच सोम्यान सांगलें मोगाचें न्हू देखून देवाचें उतार काम करता मोगाचें न्हू देवाचें उतार निर्पोळ जायना देवाचें उतार काम करिनासतना रावना मोगाचें न्हू आमी सत मानता तर तें मात्र ना जाल्यार पळय कित्याक इसाया सांगता न्ही म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतार निर्पोळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार तें कितें करता खंय पळय आमी वाचया देवाचें उतार कितें सांगता इसाया चॅप्टर 55 वर्स 11 कितें सांगता इसाया अध्याय 50 आनी 5 ओळ 11 कितें सांगता पळया तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना पळया मोगाचें हें कितलें बरें उतार मोगाचें पळय हें आमी नियाळ करी जे ह्या उतरांचो जशें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतार निर्फळ जावन म्हजे सरशेन तें पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळता म्हजी कुशी तें पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलेले ते सगळे करता पळया तें सगळें करता देवाचें उतार सयत देवाची कुशी पाळटा खंय देवाच्या उतरा विरोध वचना मोगाचें देवाचें उतार सयत कितें हांवें करून ताका धाडलां तें काम करनच पाटी येता मोगाचें कितें जाता तें काम करनच तें पाटी येता पाटी खाली येता न्ही तें येना देखीक पावस येता पावस आयल्या उपरांत आमकां कितेंय पावस ताचे पावस जाता आमकां कितें बेनिफीट आसा की ना आसा मोगाचें न्हू तें बेळे आमकां कितें करता आमची भूंय भिजयता आनी कितें करता उपकार कितले देव पळय मोगाचें ताच्या उतरा मुखांतर आमकां तें कितें करता तें खाली येता न्ही तें पाटी येतना आमचें काम जावना म्हूण आमी म्हणचें नाका देवाचें उतर न्ही देखून देवाचें उतार सांगता तुजें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर तुज्यो योजनो सगळ्यो सफळ जातलो जर खंडीत हे उतार आमी सत म्हण मानून घेता आनी आमचें कितें कामय आसा आमी कामाक वता आसतना आमचें काम सर्वेस्पराच्या अधीन करता सोम्या हें आमकां आतां हेच्या कामाचेर हें काम तुजें अधीन करता म्हूण आमी सांगून येता तर कितें देवाचें उतार बसवणें वैगीन 100% सत मोगाचें आमी सत म्हण मानून तें उतार आमचें उसारून आमी येता तर खंडीत तें काम करतास आमच्यो कामां त्यो सफळ जाताच मोगाचें न्हू देखून हांगा तेंच सांगता न्ही पळया तेच बरी मोगाचें न्हू आमकां आनी एक घडीत आमकां पळोवंक मेळटा आतां पळया जेजू जिवन जाल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आतां शिसांक दिश्टीक पडटा वय की न्ही 7 शिसांक तें दिश्टीक पडटा तवळ ते शिस कितें करनासले मस्तली धरनासले कित्याक तांच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर तवळ देवळ तांकां सांगात सदांय जेजू आसतलो तांच्या सांगाता ना नातलो न्ही पळया तें शिसां तांच्या दिसपडत्या जिवना खातीर तांच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर मस्तली दवरूंक ते प्रयत्न करतले जेजू थंय नातलो ते दळ पळया आतां जेजू सोमी थंय येता आतां पळया तांकां कितें सांगता पळया सोमी आमी थंय वचया जॉन तो कितें सांगता तें कितें करतात पळया जॉन चॅप्टर 21 वर्स 3 to 6 जो हांव शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 1 ओळ 3 तावन 6 पर्यंत आमी वचया सिमोन पेद्रोन तांकां म्हणलें पळया सिमोन पेद्रोन तांकां म्हळें हांव मासली पागोवंक वेता पळय हांव आतां मासली पागोवंक वेता जालें न्ही सोमी ना आतां खंय आसा सोमी मारण पळय आतां आमकां दिसपडतो ग्रास काले जोडी जाय न्ही देखून हांव कितें करता हांव आतां मासली पागोवंक वेता ताणें ताका म्हणलें आमी तुजे सांगता येता पळय आमी तुजे सांगता येता अशें भायर सर ते दोणीर सडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना पळय मोगाचें न्हू पूण तांकां ते राती कांयच मेळ्ळें ना मोगाचें न्हू पळया आमचो सोमी आमच्या सांगता ना जाल्यार आमकां खाले मेळटा गे कांय मेळना मोगाचें न्हू आमचो पळय तांकां कांयच मेळना आतां मुखार दीस उजोडून येतना जेजू तडेर उबो आसलो शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना पळय शिसांक तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना जेजू दुसऱ्याच रुपार थंय आयला जिसांक ताची वळख धरूंक जावना पळय आतां जेजू तांकां कितें सांगता इश्टानो कांय तरी मासली पडला गी जेजू कळीत आसा गी ना पडला गी ना गे जेजूक सगळें कळीत आसा मोगाचें कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लेगीत तो विचारी लागलो कांयच ना म्हणून ताणें जाप दिली कांयच ना म्हूण तांणी कितें केलें तांणी जाप दिली मोगाचें न्हू पळया आनी जायते हांगा पळोवंक गेल्यार हे शीस मासली पागच्यान बरें हेळिल्लें न्ही कित्याक ते मासली पागचे तेंच काम करनासले बरें हेळिल्ले आनी खंयसर तांकां जाळ गेल्यार खंयसर मासली मेळटा खंय जाळ गेल्यार खंय मासली मेळटा म्हूण तांकां बरें कळीत आसलें एक्सपिरियन्स एक्सपर्ट आमी म्हणटा न्ही आतां आमी पळया कोणी एकलो मासली पागतले न्हंय तडी एक ल्हानसो भुरगो आसा म्हण चिंत्या ताच्या लागीं कोणचो असलो एक अनुभव आसलेलो म्हण चिंत्या आतां तो ताका कितें मासली धरनंता ताचें कालें धरनंता हाका कळीत ना आतां तो कितें सांगता आरे बाबा तूं खंय वचूं तूं इल्लेशें थंय वच मुखार वचूं आनी झाड कशें घाल म्हणून तो ताका सांगता की ना
तो सांगता मोगोचनो कित्याक तो हेळ्ळा तांतू ताका तांचो अनुभव आसा मोगोचनो आंगाई शीस आशिल्ल्या दोनीच्या भोंवतणी उजव्यान मुखल्यान दाव्याक सगळ्यांक तांणी जाळ घालां जावंक पुरो पूण तांकां कांयच मेळ्ळें ना पूण जेजू सांगता जेजू खंयच्या कुशीन जाळ घालूंक सांगता त्या कुशीन मेस्ता गिना मेळटा गिना पळया मोगोचनो हांगा मुखार कितें सांगता मुखार वास तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडून पळया तुमचे जाळ दोनीच्या उजवे कुशीन उडोवन पळया तुमकां मेळटली तुमकां मेळटली मोगोचनो उजव्या कुशीक म्हणटा आसतना उजवो म्हणटाना कितें उजव्या कुशीन कितें आसा सगळो देवाचो आशिर्वाद आसा न्ही मोगोचनो आशिर्वाद जैत सगळें आसा मोगोचनो जेजू बापाच्या कोणा कुशीन खंयच्या कुशीन बसला उजव्या कुशीन बसला आमकां चडावत आमच्या बोळ आमच्या आतां खंयच्या कुशीक बोळ आसचें न्ही काले आमी करता जाल्यार सेकंड दिता जाल्यार मेशी दिता गी ना काले करता जाल्यार उजव्या हातांत आसा न्ही कित्याक सगळें बोळ खंयच्यात आसा जायना उजव्या हातान केल्लें काम दाव्या हातान करूंक जाता गे आमकां ना थोडे लेफ्ट हँडाचे आसात पूण जाल्यार सांगचें जाल्यार सडावत आमी सगळीं कामां खंयच्यान करता उजव्या हातान मात जाता मोगोचनो आमकां करूंक कितेंय तें जावं दी त्या हाताक बोळ आसा देखून उजव्या पळय म्हळ्यार उजव्या कुशीक जैत कितें आसा आशिर्वाद आसा मोगोचनो देखूनच पळय हांगा तांकां जेजू कितें सांगता उडयली आनी कितें जाली परतून तिसो वळवास तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडून पळया तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच ताणें जाळ उडयले तळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना पळय तांच्यान जाळ ओडूंक सयत तांच्यान जाळ जावना मोगोचनो दुसऱ्यांक तांणी आपयचें पडलें निमाणें क्रयनी आपयचें पडटा मागीर ओडूंक न्ही कित्याक म्हळ्यार तितली जड कितें जाता गी ना तितलें जड मोगोचनो पळया जेजू कितली सकत आसली पदवी आसली मोगोचनो पळया जेजूक दर्या भितर आसलेल्या हर एका मासलेच्या नांवाची जेजूक वळख आसली आमच्या लागीं विचारल्यार 4 मासली बांगडे बुताई तारले मागीर थोड्यांक मुस्तून मासलेची नांवां येतात न्ही आमच्या लागीं विचारल्यार खाली थोड्या मासलेची नांवां आमी सांगीत पूण जेजूक पळया मोगोचनो मासले दर्या भितर आसलेले खंयचे मासली आसात पळय सकड मासलेची नांवां ताका कळीत आसली मोगोचनो कित्याक खाली दर्या भितर मात न्ही मोगोचनो आमी एक आकाशाचेर एक नदर घालयार आमकां कितें मेळटा कितें दिसता आमकां सूर्यो चंद्र नखेत्रां पळय त्या नखेत्रा विशयान पळय नखेत्राचीं नांवां आमकां कळितात गी एक्की नखेत्रांची नांवां आमकां कळीत नात मोगोचनो पूण देवाचें उतर कितें सांगता देवान हर एक नखेत्रां कितें करून दवरल्यात खंय मेजून दवरल्यात आनी नांव आसा खंय आनी देव एक एक नखेत्रांक नांव काडून आपयता खंय हांवें एक दीस मेजूंक ट्राय केलें नखेत्रां म्हळ्यार अशें पळय बेश्टें कुशालेक एक नखेत्र मेजताना खंय न्ही आमी जस्ट टायम संवसारीक दोळ्यान आमच्या कुडीच्या दोळ्यान पळोवंक गेल्यार खंय ते दिसूंक आत्तां नखेत्र आसले आतां हांगा ते नखेत्र ते मायाक जाता आमी समा ती व्हडली नखेत्र तें आसा त्या जाग्यार तें नखेत्र आसतना नखेत्र आसूंक तें आसा पूण आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन आमकां असाध्य मोगोचनो देवान आमचे केस सयत मेजून दवरल्यात म्हणटा आमच्यान मेजूंक जाता गी ना सकयल पडले कितले केस पडल्यात बुडून गेल्यात म्हण आमकां कळीत आसना पूण देवाक सगळें कळीत आसा मोगोचनो आमचें नांव सयत ताच्या हाताच्या ताळव्यान ताणें बरोवन दवरलां देवाक सगळें कळीत आसा देखून देवान सगळीं नखेत्रां मेजून दवरल्यां आनी तें नांव काडून देव आपयता खंय आनी नांव काडिल्ल्या वेळार ती नखेत्रां उलो मारतात खंय जाप दितात खंय कित्याक म्हळ्यार देवान सगळ्यो वस्तू कोणा मारिपात रचल्यो जेजू मारिपात मोगोचनो देखून ह्या संवसारांत ह्या पृथ्वीर कितें आसा तें सगळें जेजू कळीत आसा गी ना कळीत आसा मोगोचनो सगळी पृथ्वी जेजूक काल जाता जावंक पुरून दर्यांत आशिल्ली मासल्यो सयत जेजूक काल जाता मोगोचनो नखेत्र सूर्यो चंद्र सयत वारें सयत जेजू काल जालें गी ना तक्षण राव म्हळ्यार रावलें गी ना रावलें मोगोचनो कित्याक ताका दैवीक सकत पदवी आसली मोगोचनो देखून सगळें कळीत देखूनच सांगता पळया खाली नखेत्रां खाली कितें हें मात न्ही खंयचें दर्यांत आसली मासली मात न्ही पळया वयर इजाया कितें सांगता पळया इजाया चॅप्टर 40 वर्स 26 इजाया चॅप्टर 40 वर्स 26 कितें सांगता इजाया अध्याय 40 ओळ 20 आनी 20 तुमचे दोळे वयर उबा राहा तुमचे दोळे खंय उबा राहा वयर उबा राहा पळोवंक वयर उबा राहा आनी पळया ही नखेत्रां कोणे केल्या आनी पळया खाली आमी सवाल केला पुरो आमकां सांगता आमचे दोळे वयर उबा राहा आनी पळया मेजूंक सांगूनात मेजूंक जायना म्हूण गोत्ता देवाक आमकां मेजूंक जायना म्हूण देवाक कळीत आसा पूण तुमी खाली वयर पळयल्यार पुरो वयर पळया ही नखेत्रां कोणे केल्यात
तो तांची फौज भायर हाडता आं आनी तांची गणती करता. पळय मोगाचें तो तांचें कितें करता काय व्हडली फौजूच येता मोगाचें ती व्हडली फौज कशें येता भायर हाडता आनी ताची गणती करता. गणती म्हळ्यार लेख करता काउंट करता. देखून हांवें सांगलें न्ही कशें देवान सगळीं नेकेत्रां काउंट करता म्हळ्यार तितलीं नेकेत्रां देवाक ती कळीत आसात मोगाचें काउंट करता. दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. पळय तितलेंच न्ही हर एका नेकेत्राक देवान नांव दवरलां काय हर एकल्या नेकेत्रा आपापल्या नांवान उलो करता. ताजे सकत भोव वर्ती ताची सकत भोव वर्ती आनी ताची पदवी खरीच व्हड. ताची पदवी खरीच व्हड देखून तांचे मदले खंयचेच नेकेत्र जाप दिनासतना रावना. पळय ह्या मोगाचें हांवें सांगलें न्ही खंयचेच नेकेत्र सयत जाप दिनासतना रावना खंय. नेकेत्रा जीव आसा गी न्ही सांगचें न्ही पळोवंक पळय जीव आसा कित्याक म्हळ्यार जाप दिचें जाल्यार नेकेत्रां कितें आसा. आतां फुलां झाडां पळय आमी पळयता आमकां उलयतात गी उलयना पूण तांकां जीव आसा गी ना. जीव आसल्या वरवीं ती आमची पानां कितें दिसतात आमकां पांचवी दिसतात न्ही. आतां ती एक जड मेलें म्हूण चिंत्या आमकां तक्षण आमकां कळटा गी ना तें जीव आसा गी तें मेलां म्हूण मागीर कळटा न्ही. आमी सांगलां तें जड मेलां आमी म्हणलें आसा कित्याक तांचो जीव ना मोगाचें पळय आंगायत कितें उलयता जाल्यार ताणें जीव आसाचें न्ही. कितें जाप दिता जाल्यार जीव आसा म्हणटा पळया मोगाचें देखून पळया ह्या सगळ्या नेकेत्रांची नांवां ह्या नेकेत्रां कळीत आसात. खंयच्या नेकेत्रां तें एक नेकेत्र मोगाचें सगळ्या नांवां नेकेत्रांची नांवां जेजू म्हणल्या नेकेत्राक कळीत आसा मोगाचें. सोकडाचें की व्हडलें नेकेत्र कोण जेजू प्रकाश बरीत फांत्याचे प्रकाश बरीत शुक्र म्हणटा न्ही उगडापणान आमी जायते फावटी आमी वाचला मोगाचें त्या नेकेत्राक कळीत आसा मोगाचें. देखून सगळी पदवी सकत ताका आसा. देखून तो कितें सांगता तें तुमी करा तितलेंच दुसरें आमी कांय करूं दुसरें कोणीय सांगलें आमकां आमी करूंक ना मोगाचें. पळया आतां आमी पाटया आनी कितें सांगता देवाचें उतार आमी पळया. तो तुमकां देवाचें उतार कितें सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हूण. लूक चॅप्टर 6 वर्स 46 to 49 कितें सांगता पळया. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 40 आनी 6 ओळ 40 आनी 9 तावन सॉरी लूक चॅप्टर 6 चॅप्टर 46 to 49. म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हणून आपयतात पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात कित्याक. पळय हांगा सांगता जेजू म्हाका तुमी सोम्या सोम्या म्हूण आपयतात खंडीत ते सामा कित्याक जेजू सोमीन्स वय की न्ही जेजू सोमीन्स म्हाका तुमी सोमी म्हूण आपोवचें 100% तें सारकें. आज आमकांय सांगता देवाचें उतार आज आमी मोगाचें हांव म्हाकाय सांगता हें देवाचें उतार. आज हांव म्हज्या सोम्याक सोमी सोमी म्हूण आपयता पूण हांगा जेजू हांव सांगता तें तुमी करिनात कित्याक हें उतार म्हाका आनी आमकां हांगा आसल्या हर एकल्यांक पळया कितें सांगता कितें सांगून खुशी व्हरता जेजू पळया. म्हजे सशी येता आनी म्हजें उतर आयकून ते परी करता तो कोणा सारको ते हांव तुमकां सांगता. पळया म्हजे सरशीन येता पयले म्हजे सरशीन येजय म्हणटा जेजू आनी आयल्या उपरांत कितें करूंक आसा म्हजें उतार आयकोंक आसा बोगाचें. पयले आमी ताचे सरशीन हांगा येवंक आसा तें निर्धार हांवें आनी तुवें पयले कण म्हणजे येवचें स्टेप कित्याक देवूच करता हें सगळें. कोणा सरशीन येता बापा सरशीन येवंक जेजू सरशीन येवंक वाट उक्ती करची कोणें बापानच वाट जेजू सरशीन येवन करचें. देखून हांगा म्हजे सरशीन आयल्या उपरांत जेजू सांगता कोण म्हजे सरशीन येता आनी म्हजीं उतरां आयकोन पळया पयले आयकोंक आसा रे आयकोन ते परी करता तो कोणा सारको खंय पळया मुखार कितें सांगता. तो एक घर बांदतल्या मनशा बरे म्हणीत. घर बांदतल्या एका मनशा बरे म्हणयेत. ताणें गुंड खोंडले आनी खडपाचेर बुन्याद घाली. न्हंयत आवर भरून वळ्यासो लोट त्या घराचेर मारलो. पळया मोगाचो वळ्यासो लोटू त्या घरचो मारलो. तरी ते कोसलून पडले ना कित्याक ते घट्ट बांदलेले. पूण जो कोण म्हजे उतरां आयकून त्या प्रमाणे चलना तो बुन्याद घालिनासतना मातयेन घर बांदलेल्या मनशा बरी म्हणीत. वळ्याचो लोट येवन त्या घराचेर मारलो आनी ते कोसलून पडले. त्या घराचो संपूर्ण नाश जालो. पळया मोगाचें कितें जालो खंय संपूर्ण नाश जालो म्हणटा. तर मोगाचें आज हांवें आनी तुवें खंयच्या कडपाचेर आमची बुन्याद घाली जाय. जेजू क्रिस्त म्हणल्या कडपाचेर हांवें आनी तुवें कितें करूंक आसा बुन्याद ती घालूंक आसा मोगाचें. खंयच्याची बुन्याद ती देवाच्या उतरान भवार्थाची
भावार्थाची बुन्याद मोगाचनो देखूनच आमी कितें करूंक आसा ती बुन्याद घाल्यार मात्र मोगाचनो हें घर म्हळ्यार ही कूड म्हणलें घर सुरक्षीत मोगाचनो त्या भावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर आमी घर बांदल्यार तें घर सुरक्षीत कित्याक देवाचें ना जाल्यार खंडीत तें कसलो न्हू पडटा मोगाचनो कितें देवाचें उतार सांगता न्ही सौम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तुजें घराणें बाचाव जातलें खंडीत मोगाचनो ह्या भावार्थाचेर जर हांव आनी तूं बुन्याद बांदता तें घर 100% तें सुरक्षीत हावर येवं दी देवाचें सांगता न्ही उतार सांगता न्ही भुंय खांपात जाल्यार आनी दर्याचें उदक न्ही दोंगर दर्याच्या गुंडायन पडल्यार आनी दर्याचें उदक गरजून फेंडात जाल्यार आनी दर्यो तरतत जाल्यार हांव भियोवची ना हांव भियोवचो ना म्हणटा मोगाचनो देवाचें उतार कित्याक ती बुन्याद कोणाचेर गेल्या आमची ती बुन्याद हांवें आनी तुवें मोगाचनो कश्ट मोगाचनो आमचे ती कितलेय कश्ट आयल्यार न्ही आनी कडेन आमकां वाचूंक मेळटा तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोमें आसतलो तूं न्हंयंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय कित्याक सर्वेस्पूर देव हांव तुजे सोमें आसतलो म्हणटा देवाचें उतार मोगाचनो कित्याक म्हळ्यार मोगाचनो आज ही बुन्याद भावार्थाची बुन्याद आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी बांदलां जाल्यार मोगाचनो आमच्या जिवितांत कश्ट येवचे आसात कश्ट नातलें घर आसा कश्ट नातलें घर ना सगळ्यांच्या जिवितांत कश्ट आसा म्हाका कितले इत्या कश्ट म्हूण आमी पुरपुरचें न्हय मोगाचनो कश्ट नातलें घर ना सूख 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 आसल्यार कश्ट कश्टा फाटल्यान सूख सुखा फाटल्यान तशें वचूनच आसता मोगाचें आज इल्ले कश्ट आसा पुरो पूण देव आमकां कश्टांतच दवरता गी ना मोगाचें ताच्या उपरांत कितें येता मोगाचनो ताच्या उपरांत येता आमी पळयलां जॉबाच्या पुस्तकांत आमी पळयलां न्ही देवान ताचे लागीं आसलें सगळें कितें केलें न्ही कांड वेळेला परीक्षा करच्या खातीर ताची खाली परीक्षा करच्या खातीर मोगाचनो देव कितें करता उपरांत तेंच फाटी दिता गी ना सगळें देव ताका फाटी दिता मोगाचनो देखून आमी तें वगडयलें म्हूण म्हणलें आसता आमी म्हणूंक जायना म्हज्या लागीं आसलें तें गेलें हें गेलें म्हणून आमी म्हणूंक जायना मोगाचनो परिस्थिती येता पूण ती परिस्थिती आमकां कितें करता थोडे फावटी आमकां ओडवलें म्हळ्यार परिस्थिती आमकां भावार्थांत आमकां इल्लेशें दंडळयशें करता त्या परिस्थितींत आमी आमची बुन्याद जेजूचेर घट्ट घाल्यार आमचें घर कसलून पडटा गे खंडीत कूड म्हणलें हें घर कसलोन पडचें ना मोगाचनो देखून आमी बचाव जायचे जाल्यार मोगाचनो पळया ताच्या भावार्था वरवीं आमच्या काळजांत कोणें येवन पयलें बिडार करीजे पळया देवाचें उतार असं सांगता मोगाचनो एफेसकारांक बरोवन पावलो सांगता कितें सांगता पळया एफेशियन चॅप्टर 3 वर्स 18 to 19 आमी काडया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 18 to 19 आमी काडया अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करू खंयच्या वरवीं कोण बिडार करून दी खंय भावार्था वरवीं आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी क्रिस्तान येवन बिडार करीजे खंय न्ही त्या दाळा मात्र मोगाचनो आमचें घर कसलोन पडना पळया मुखार क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदे वर्ती म्हूण 8 पंचे सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणयेची पाळा रोंबू मोगान तुमच्या जिणयेची खंयच्यान आमचे पाळा रोंबू खंय मोगान मोगाचनो मोगान आमच्या जिणयेची पाळा रोंबू कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताचो मोग वर्णूंक जाता गी ना मोगाचनो आज आमकां देवान ताच्या पुताच्या मोगान आमकां आरोवन धरला देवान ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरला गी ना ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन धरला मोगाचनो मुखार मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडून घट आसूं मोगाचेर आमच्या जिणयेची पाळां पडून घट आसूं म्हणटा कित्याक सगळ्यां प्रास श्रेश्ठ कितें जावन आसा मोग जावन आसा पावलो म्हणटा न्ही 3 मात्र सदां काळ बाळटात खंय भावार्थ बरवसो आनी मोगू म्हणटात मोगाचनो आमचे प्रास श्रेश्ठ कितें खंय मोगस यस मोगांत आमच्या जिणयेची पाळां रोंबोवन आसूं दी म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगान आमच्या जिणयेची पाळां रोंबोवन आसूं दी म्हणटा देखून तो मोग आमी जाणा जायचे खंय पळय मुखार कितें सांगता 19 वळ समजोणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन पळया समजोणी व्हरतो त्या क्रिस्ताचो मोग आमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी भरू म्हूण तुमच्या खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता पळया मोगाचनो हांगा कितें सांगता आमी कोणाच्या संपूर्णकायेन भरून तो म्हणटा प्रार्थना करता खंय देवाच्या संपूर्णकायेन भरू म्हणटा कित्याक म्हळ्यार मोगाचनो देव मात्र
मात्र एकलो संपूर्ण जावन आसा देव मात्र एकलो मात्र स्वामी जेजू मात्र परिपूर्ण जावन आसा मोगाच्यानो आमचो स्वामी देव मात्र परिपूर्ण संपूर्ण जावन आसा मनीस परिपूर्णगी मनीस संपूर्णगी ना मनीस कोणूच मनीस संपूर्ण न्हय परिपूर्ण न्हय मोगाच्यानो कित्याक मनशाक खंयच्याय मनशाक जावन दी एक ना एक तराची अस्कतकाय आसता एक ना एक तराचें उणेपण आसता मोगाच्यानो खंयचोय मनीस संपूर्ण म्हणून आमी सांगूंक जायना जाता गी ना मोगाच्यानो हांवें पाता कसो करूं ना हांव संपूर्ण हांव भाग्यवंत म्हणून कोणायकी सांगूंक जाता गी खंयच्याय मनशांक सांगूंक जायना मोगाच्यानो वय मनीस संपूर्ण आसलो देवान रस्त आसतना आदां कितें जावन आसलो संपूर्ण जावन आसलो परिपूर्ण जावन आसलो ताचे तें पाताक म्हणलें आसलें गी ताचे तें पाताक म्हणलें नासलो 100% तो संपूर्ण तो जावन आसलो मोगाच्यानो पूण ताणें कितें केलें देवाक तो अविधेय जालो मोगाच्यानो तो अविधेय जालो आनी तो पत्की जालो आनी ताच्या अविधेयपणा वरवीं आमी कितें जाल्या आमी पत्की जाल्या मोगाच्यानो आनी देवाचे महिमेंत वांटेले जावचे भाग आज आमी तें कितें केलें वगडायलें मोगाच्यानो म्हळ्यार देवाचें नितीवंतपण आमी देवाचें नितीवंतपण आमी वगडायलें मोगाच्यानो पूण तें वगडायलें नितीवंतपण परत पाटी आमकां कोणें जोड दिलें देवाच्या कुरपेच्या उदार देण्या वरवीं म्हणटा देवाचें उतार कितें सांगता देवाच्या कुरपेच्या उदार देण्या वरवीं ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवाचें नितीवंतपण देवान आमकां पाटी दिलें मोगाच्यान देखून आज आमी नितीवंत जाल्या जाल्यार ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आज आमी नितीवंत जाल्या ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले वरवीं आज आमी कितें जाल्या आमी नितीवंत जाल्या मोगाच्यानो पूण हांगा तेंच सांगता देवाचें उतार देखूनच त्या मोगांत आमी समजणे व्हरतो मोग आमी देवाच्या संपूर्ण परत आमी 19 समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरो म्हूण तुमच्या खातीर हांव देवा लेगीत प्रार्थना करता पळया मोगाच्यानो आज सांग पावलो आमच्या खातीर प्रार्थना करनासा न्ही कितें करनासा देव म्हणटा आमचे लागीं तो प्रार्थना करनासा म्हणटा इतलेंच जाय खंय न्ही कित्याक देव पवित्र मोगाच्यानो देवाची आशाय तीच जावन आसा हांवें आनी तुवें पवित्र जाय भाग्यवंत जाय न्ही वय गे न्ही देवाचें उतर तेंच सांगता मोगाच्यानो देखून देव आशेता तेंच दुसरे देव आमचे तावन कांय आशेना देखून तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणटा देवाचें उतर पळया आनी कितें सांगता जेजू आमकां पळया आनी कितें सांगता स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचें उतर कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14:1 काडया जुआंवचो शुभ वर्तमान अध्याय 14 ओळ 1 आमी काडया जॉन चॅप्टर 14:1 हे उतर कोण सांगता पळया तुमी कळवळचे न्हय पळया तुमी कळवळचे न्हय म्हणटा कोण सांगता हे उतर जेजू सांगता तुमच्या काळजान कळवळे आसचे न्हय म्हळ्यार तुमच्या काळीज कळवळचे न्हय म्हणजे तुमच्या काळजान दूख आसचे न्हय दुखांत आसचे न्हय कितें करीत तुमी देवाचे विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा पळया पयलें जेजू उतार सांगता मी पयलें सांगता कोण सांगता उतार स्वामी जेजू क्रिस्त सांगता पयलें कोणाचेर विश्वास दवरीचे काय देवाचेर आमी विश्वास दवरीचे काय तशेंच म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू पळया थोडे फावटी आमी सामा उलटा करता मोगाच्यानो देवाचेर विश्वास दवरचे की चड आमी कोणाचेर विश्वास दवरता मनशांचेर आमी विश्वास दवरता मोगाच्यानो देवाचेर खाली आमी 20% आमी विश्वास दवरता पूण मनशांचेर 100% थोडे फावटी 100% दवरलेले आसा अशें विश्वास दवरल्यार आमी खंडीत आमी पडटा मोगाच्यानो अशें विश्वास दवरल्यार खंडीत आमी पडटा कित्याक देवाचेर आमी 20% मनशाचेर विश्वास कित्याक दवरता मनीस दिसता न्ही देव दिसता गी देव दिसना देखून देवाचेर कितलो विश्वास खाली 20% पुरो मनशांचेर ताणें सांगला न्ही तो करता न्ही तो आसा न्ही कित्याक मोगाच्यानो देव सांगता आज आसलो मनीस फाल्यां आसा गी खंडीत असो ना मोगाच्यानो देवा डायरेक्ट देखून जेजू सांगता देखून मनशांचेर आमी विश्वास दवरल्यार खंडीत आमी पडटा 100% आमी पडटा मोगाच्यानो आमी पडला म्हाका हो अनुभव जाला देखूनच हांवें सांगचें खंयच्याय मनशांचेर आमी विश्वास दवरचो न्ही बदलाक आमी देवाचेर कितलो % विश्वास दवरीचे 100% पक्का म्हळ्यार सदांच देवाचेर आमी विश्वास दवरीचे मोगाच्यानो पळया देवाचेर विश्वास दवरलेली सोम्याचेर विश्वास दवरलेली कोणी पडटात गी निराशी जातात गी ना मोगाच्यानो कोणी पडान जर कोण देवाचेर विश्वास दवरता कोणी पडान पडुल्ली उठ्ठात मोगाच्यानो कित्याक देवाचें उतार सांगता पळया जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी म्हणटा न्ही देवाचेर विश्वास दवरता कोण तो मनीस भागी आनी देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक तांकां कितें मेळटलें काय नव्यान कितें मेळटलें काय
बळ मेळटलें म्हणटा. आनी देवाचे उतार सांगता इजाया पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी देवाचेर विश्वास दवरलेली केदींच निराशी जायनात. देवाचेर विश्वास दवरलेली केदींच लजेक पडनात. देवाचेर विश्वास दवरलेली केदींच नास जायनात मोगाचें देखून जेजू हांगा स्पश्ट सांगता मोगाचें आज आसलो मनीस फाल्यां ना. तुका आज मनशां सांगला तो दितलो म्हणून. तुका आसूंक पुरो 100% खंडीत तो म्हाका फाल्यां दितलो. फाल्यां सकाळीं तो उठता गे म्हूण तुका कळीत आसा. आमकां कळीत ना न्ही. खंयच्याय मनशाक कळीत ना मोगाचें कित्याक देव आमकां केदाळ आपयता म्हण आमकां कळीत ना. घर बांदूंक जावला पुरो 100% सांगला. त्या दीस घर बांदूंक कोणाचेर पयलीं सांगिल्लें न्ही ना. उपरांत कितें जालें जावना मोगाचें जावना. मनीस तुका फसयता. मनीस तुका हात दिता. मनीस तुका पाट कितें करता फाटकन सोडटा तुका वय की न्ही. मनीस तुका सांगता मोगाचें त्या वेळार दिता म्हणलो दिता. मनीस दिना. देव मात्र आसा मोगाचें. स्वामी मात्र आमचो सदां काळ आसा. तो मात्र आमचो देव फटयता गे. आमचो देव फटयना. आमचो देव फटकिरो न्ही. कित्याक तो फट करूंक मनीस न्ही न्ही. तो मन बुडलूंक मनशां सैम ताच्या लागीं ना मोगाचें. आमी विश्वासी अविश्वासी जाल्यार तो सदांच विश्वासी म्हणटा मोगाचें. देवाचेर हांवें मनशांचेर विश्वास आमी दवरल्यार खंडीत आमी निराश जाता. कित्याक मनशांचेर विश्वास दवरल्यार देवाचें उतार कितें सांगता. आयजाया सांगता न्ही. पळया जेरेमिया सांगता. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 5. जेरेमिया अध्याय 17 ओळ 5 कितें सांगता पळया. सर्वेस्पर अशें म्हणटा. सर्वेस्पर अशें म्हणटा. जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सक्तेचेर पातयेता. जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परांतल्यान पयस करता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. पळया मोगाचें तो मनीस कसो जावं खंय शिराप पडलेलो जावं मोगाचें. देखूनच खंयच्याचेर आमी विश्वास दवरूंक दुडवाचेर आमच्या आस्तबदिकेचेर या आमच्या अधिकाराचेर कितें आसा खंयच्याय दोळ्यांक दिसच्या वस्तूंचेर दुडवाक विश्वास दवरल्यार आमी पडटा. दुडवाचेर आमच्या आस्तबदिकेचेर विश्वास दवरल्यार आमी कितें करता आमी खंडीत पडटा मोगाचें. देवाचें उतार आमकां स्पश्ट सांगता. मनशांचेर कित्याक कोणें सांगिल्लें उतार जेजून सांगिल्लें उतार. कोणाचेर आमी विश्वास दवरचें खंय देवाचेर तशेंच मुजेरी विश्वास दवरा. सोम्याचेर विश्वास दवरलेलो देवाचेर विश्वास दवरलेलो तो केदींच लजेक पडना मोगाचें. खंडीत तो लजेक पडना. देखून पळया आनी कितें सांगता आमकां जेजू म्हूण आमी पळया. आमी जेजू कितें सांगता पळया. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 24. जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 4 पर्यंत आमी वाचया. जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बये. ह्या दोंगराक जावं जेरुजालेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. पळया मोगाचें आज जेजू आमकां सांगता आमी आराधन कोणाचें करीचे म्हूण. आज जेजू आमकां सांगता मोगाचें तो कितें सांगता तें करा. जेजून आमकां सांगिल्ल्या बरी आमी कितें करूंक आसा आराधन करूंक आसा. जेजू कोणाचें आराधन करूंक सांगता हांगा पळया मुखार. तुमी नेणा आसल्याक आराधन करता. तुमी नेणा आसल्याक आराधन करतात. आमी जाल्यार जाणा आसल्याक आराधन करता. कारण सोडवण येवची जुदेव लोकांत हांव. सोडवण येवची जुदेव लोकांत हांव न्हू. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हणल्यार सामा आसले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे. मेळ्ळे सकाळांकी नमस्कार करचे न्ही. थंय गेले हांगा गेले आराधन नमस्कार करचे न्ही. जेजू सांगता देव कोण जावन आसा आत्मो जावन आसा. आमच्या दोळ्यांक दिसता की ना मोगाचें हें जेजून सांगिल्लें उतार मोगाचें तो कितें सांगता तें करा. आमी कोणाचें आराधन करीचे बापाचें आराधन करीचे. आराधनाक योग्य तो मात्र आराधनाक योग्य बाप आनी पूत मात्र मोगाचें बापाचें आनी पुताचें आमी कितें करूंक आसा आमी आराधन करूंक आसा. देखून जेजू कितें सांगता तें आमी करया. तें करूंक आमी खुशी व्हरया मोगाचें आनी तेंच करूंक तस्सो समी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दिवून मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.